आश्वे मांद्रे दर्यावेळार पर्यटन हंगामात लाखांनी पर्यटक येतात, पूण ह्या दर्यावेळार टॉयलेट, बाथरूम आनी चेंजींग रुमाची सुविधाच ना. ह्यो मुळावे सुविधा नाशिल्ल्यान दर्यावेळार येवपी पर्यटकांची मोठी गैरसोय जाता. पळयात थळावे लोक कितें म्हणटात ते. तर सांगपाचें, हांव हांगासरलो मांद्र्याचो लोकल, हांव जायते फावटी हांव समुद्रार येता, जायते फावटी पळयता आनी आमी हांव सप्लाय बी करपाक येता कितें कितें तेन्ना हांव पळयता सगळे हांगा जे लोकांक टॉयलेटीचो बी प्रॉब्लेम जाता, ते कोणाच्या हॉटेलान जातात, कोणाच्या घरांनी जातात आनी मागीर तांकां ते पे करचे पडटात किंवा ते तुमकां दुसरे परकी आसता तो दिना न्हय तुका आपल्या हाका यूज करपाक. तेन्ना गव्हर्मेंटान हेचेर एक्शन घेवंक जाय. ट्युरिजम डिपार्टमेंटान हे समुद्राचे जे रेडीमेड जे येतात ते सुद्दां ते बसयले जाल्यार कोता येता. आनी दुसरें मेन म्हणजे दुसरें तांकां चेंज करपाक कांयच जाता, जे येता कोण न्हांवपाक वतात तांकां चेंज करपाची कसली थंयसर अरेंजमेंट केल्ली ना गव्हर्मेंटान. तर ती गव्हर्मेंटान आमच्या रोहन खंवटे ते मिनिस्टर आहा पळय तेंच्यांनी हेचेर लक्ष घालून ते चेंजींग रूम सुद्दां करपाचे प्रत्येक हेच्या बीच, हरमल, आश्वें, जुनासवाडा प्रत्येक बिचाचेर एक एक जर चेंजींग रूम सुद्दां दवरली जाल्यार तांकां तांकां लोकांगेर जावची गरज पडची ना. दर्यावेळार टॉयलेट, बाथरूम आनी चेंजींग रूम सुविधा पर्यटकांक दिवपा खातीर पर्यटन खात्यान मजत करची म्हण मांद्रे पंचायतीचो सरपंच प्रशांत नायकाचो उलो. पळय आतां कशें आसा, गोंयान बारीक पळोवपाक गेल्यार शेती फाटल्यान आनी मायनिंगा फाटल्यान एकूच एक आर्थीक जो कोणो म्हणटा पळय तो ट्युरिजम. गोंयान आयज जर सगळे आमी जर आतां अवलंबून आसा जाल्यार हे ट्युरिजम सेक्टराचेर. फाटल्या दिसांनी असेंब्लीन जायत्या नेत्यांनी भाशणां केल्या ट्युरिजमा बद्दल की ट्युरिजम आमी असो सांबाळया, असो दवरया, आयज ट्युरिजमाक आमकां खरेंच दवरपाची गरज आसा. आयज सगळें जें आमचें चल्लां तें ट्युरिजमाचेरूच चल्लां. जाल्यार तुमी आयज आमी हांगाच आश्वे ह्या भागार आमी आसा, जायते हांगासरल्या ट्युरिस्टांची कंप्लेनी आहात, तुमच्या पर्यंत कंप्लेनी पावल्ले आसतले की हांगा जेन्ना एक बेजीक नेसेसरीज म्हणटा तशें आयज जे ट्युरिजम डिपार्टमेंट आसा, सीआरझेडूय आसा, सीआरझेडाक हांव ब्लेम करिना, पण ट्युरिजम डिपार्टमेंटान जेन्ना तेंचे हांगासर मनीस येतात, हांगा कितें तरी आमच्या ग्रामस्थांनी जर कितें तरी रॉंग तांकां दिसलें जाल्यार तात्काळ तेंच्यांनी एक्शन घेतलें वता. तर बारीक पळोवपाक गेल्यार ह्या ट्युरिजम बेल्टाचेर फ्रॉम आश्वे टू जुनस ह्या भागाचेर तांकां टॉयलेटीची जी फेसिलिटीज आसता पळय ती हांगासर ना. आयज खंयचो ट्युरिस्ट जर येता, आयज तांकां हांगा जर एक न्हांवपाक जर ते गेले जाल्यार एक प्रायवेट तांकां हॉटेलान फक्त न्हांवपाक, धुवपाक हे गोष्टी तांकां करच्यो पडटात प्रायवेट हॉटेलांनी वचून. ही एक ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक इनिशिएटीव घेवन प्रत्येक जे बिचीस आसा पळय त्या बिचीचेर तांकां एक बाथरूम सिस्टम एक दवरची. हांवें खूब फावटी बारीक पळोवपाक गेल्यार लोकांचे कंप्लेनी बी अशे येतात. अशेंच एक महिला जर आसतात जाल्यार एक 4-5 महिला एकी कडेन येतात, मागीर ते चेंजींग थंय बिचारूच करतात आनी हे पावसा दिसांनी तर लोकांक खूब प्रॉब्लम जाता. सो हेजेर ट्युरिजम डिपार्टमेंटान सामकें एक जातीन लक्ष घालून ते कणीक लावंक हो विशय. कारण हे गोष्टी आमी जायत्या टायमार सांगलेले आहात की हे ट्युरिजम जर आमकां जर सांबाळपाक जाय वो जर बिचीस आनी हे जे ट्युरिस्ट जर आमकां जर येवपाक जाय, not only in Mandrem village, जायत्या गोंयान आतां कितलेशे आमचे बिचीस आसात, तर ते ट्युरिस्ट येवपाक जाय. तर ट्युरिस्टाचेरच आयज आमचे चल्लेले आहात, कित्याक आमचे कडेन जे मायनींग बंद आसात, एग्रीकल्चरल बंद आसात. जर आयज ट्युरिजम जर आमकां तिगोवन दवरपाची गरज आसा जाल्यार तांकां ती फेसिलिटीजय आमकां दिवपाक जाय. सो तशें हांव मागता तुमच्या प्रसार माध्यमांतसून की ट्युरिजम मिनिस्टरान आमचे रोहनबाब खंवटे हे खरेंच बरे मिनिस्टर आसात आनी ते सक्षम आसात, ते एक हेचेर स्टेप घेवन करूं शकतात कितें, पण हेचेर बारीक बारीक ज्यो गोश्टी आहात ते व्हेरी इम्पॉर्टंट आहात, तेचेर तांच्यांनी एक लक्ष दवरचो.